Since there was only one candidate for the post of Sarpanch, voting was not necessary for the post of Sarpanch. Presiding officer declared that Bingel Gabriel Fernandez, house number 12, Madlamas Madre, as daily unopposed elected as a Sarpanch of Village Panchayat Madre. Unopposed हा सगळेजण असलेले 10 जण असले पण टोटली सगळे अनअपोज केले. ओके दोन पंचायत 11तले 10 प्रेझेंट आसा, एक एबसेंट आसा. ओके टोटल ह्या जाताना इलेक्टेड मेंबर सरपंच जाताना अनअपोज जाता प्रॉब्लेम गुड मरे पैसे झाला ते As per the directions of Directorate of Panchayat, BDO officer, the presiding officer, Biva Thakur, a presiding officer असलेलो आणि आयज ऑफिशियली जे इलेक्शन जे कंडक्ट जालें फॉर द वेकंट पोस्ट ऑफ सरपंच ऑफ विलेज पंचायत मांद्रे, तेचो सरपंच आयज युनॉनिमसली अनअपोज्ड आमचो फ्रेंड म्हणटा तसो मिंगेल गाब्रियल फर्नांडीस अलयद जेका आमी रोजा म्हणटा अनअपोज्ड इलेक्ट जाल्लेलो आसा मांद्रे ग्रामपंचायतीचो सरपंच म्हणून. ताका लागून आमी सगळे जे पंच वांगडी हांगासर उपस्थित आसा, किरण आसा, रॉबर्ट, महेश, मिशेल, चेतना, संपदा, राजेश, ऑन बिहाफ ऑफ ऑल डेप्युटी सरपंच आसलेली हांगासर, बट तिका अर्जन्सी आसली, मेडिकल प्रॉब्लम आसल्या कारणान फॅमिली ती गेले. 10 जाण प्रेझेंट आसले, अनअपोज इलेक्ट जाला. सो ताका लागून आमी सगळे जाण तेजें अभिनंदन करता, कौतुक करता आनी मांद्रे गांवची धुरा यशस्वी रित्या तेणी फुडें व्हरपाची अशें ताका सुयश दिता. फर्स्ट ऑफ ऑल आयज देवाक आर्गां दिता की आयचो दीस फावो केलो देखील. आनी तशेंच सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा पंच मेंबरांक, किरण, रॉबर्ट, महेश, अमित, मिशेल, चेतना, संपदा आनी राजेश. आमी आतां जेन्ना 2 वर्सां जालीं हिंगा पंचायत, आमी बरे भाशेन सगळे बाराबर रावन आमी काम करता. हें केन्नाच जावना की कोणाक तरी फीडबॅक केलो. पयलो सरपंच आमचो अमित सावंत जाल्लो, तेणें आमकां बाराबर येयलें. बाला आहालो, तेणेंय बाराबर घेतलें की ना की मातशें वयता जालें ती सगळे जाण जाणात. आनी तेंच्याच सहकारान हांवूय ही पंचायत तेंच्याच हेल्पान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. क्वेश्चन सर बिल कटिंग जो इश्यू आसा तो मांद्रेन चड आसा, तो कसो टॅकल करतलो? कारण पयलीं 2 सरपंचांनी ऑलरेडी ते आपल्या परीन केल्लो आसा, पण तूं कसो व्हरतलो? कारण लँड कन्वर्जनय आसा तितून. हिल कटिंग हो इश्यू आतांच ना, तो अजून चालूच आहा आनी हेचे फुडें आसतलो. तो कंटिन्यू व्हरतलो? आतां कितें कंटिन्यू उरपाक लागून आमी हिंगा ना. पंचायत ज्या टायमार हिल कटिंग जातली त्या टायमार तेचो जो एक्शन घेवपाची आसा ती आमी घेतली. बाकीचे हेर जे काम आसात गांवांतले डेव्हलपमेंट वर्क, डेव्हलपमेंट कितें आसा? डेव्हलपमेंट काय हा डेव्हलप एकलो सरपंच करू शकना. डेव्हलपमेंट करता सगळे पंच मेंबर मेळून. जो एकलो पंच मेंबर आपापल्या वार्डार जे डेव्हलपमेंट करतले तेन्ना गांव डेव्हलप जाता. सरपंच म्हणून हांव एकलो कांय डेव्हलप करूं शकना. त्यांच्या हेल्पान जे आमची कामां करपाची आसा ती तेंच्या हेल्पान हांव फुडें व्हरून ती कामां करता. टेन्यूर 4 मंथ्स आसा. 4 months, ओन्ली 4 months. सप्तेश्वर आणि सगळे देवदेवतांच्या आशिर्वादान 6 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसा हांव सगळ्या पंच वांगडीच्या सहकार्यान अनअपोज्ड ह्या ग्रामपंचायतीचो सरपंच जालो. त्याच्या नंतर म्हज्या कडेन 2 वर्सांचो कालावधी आसलेलो आनी ताच्या नंतर जे 5 इतर आसले तेंच्या कडेन 3 वर्सांचो आसलेलो. त्या वेळाचेर जेन्ना हांव 21 फेब्रुवारी ह्या दिसा हांव रिजायन जालो 2024 इन द सरपंच ऑफ विलेज पंचायत मांद्रे. त्या वेळाचेर हांवें जाहीरय केल्लें की म्हजे जे 2 वर्सांच्या कालावधींतले जे 6 मंथ्स जे आसा ते हांव साडून रिजायन जाता. कित्याक तर बाब मिंगेल गाब्रियल फर्नांडीस हेची म्हाजी कांय वळख नसलेली. मिडनायट 12 ऑगस्ट 2022 ह्या दिसाची तेजी म्हाजी वळख. त्याच्या नंतर हांवें ताका एक कमिटमेंट दिल्लेलें, उतर दिल्लेलें की हांव तूं म्हज्या वांगडा राव, हांव तुज्या खातीर 6 म्हयने हांव म्हजे रिजायन जातलो 6 म्हयने सुद्दां. आनी उतरा प्रमाणे हांवें 6 months बिफोर हांव रिजायन जाल्लेलो.
बाब मिंगेल हाच्या खातीर. पण त्याच्या नंतर जे बाकीचे वांगडी असले तातूंत अशें ठरले की मिंगेलाक नंतर दिवपाचें म्हणून. पण त्या वेळाचेर म्हाका खूब वायट दिसलेलें तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार, आनी हांव खूब म्हणटात तसो भावनिकय जाल्लो, कित्याक म्हाजी इच्छा आसली त्या वेळाचेर की म्हाजो जो पेंडींग पिरियड जो आसलेलो टील 6 सप्टेंबर 2024 पर्यंत तो रोजान म्हणजे मिंगेलान कंप्लीट करपाचो म्हणून. पण तें साध्य जालें ना. त्या वेळाचेर म्हणटात तशें म्हज्या कडेन ऑप्शन नासलेलें, हांवें सगळें गणपती कडेन सोडलेलें. पण आयज म्हणटात तशें त्याच गणपतीच्या आशिर्वादान म्हजो मित्र बाब मिंगेल फर्नांडीस आयज गांवचो सरपंच जालो. ताका लागून म्हाका आयज म्हणटात तशें हांव एंटायर विलेजीन जर सगळ्यांत चड जर कोणाक उमेद जाली आसतली जाल्यार आयज म्हज्या मनाक उमेद जाल्लेली आसा. कित्याक हांवें एक ताका कमिटमेंट दिल्लेलें की तूं गांवचो सरपंच जावपाचो, आनी म्हजो टेन्युअर जो हांवें स्पेशली म्हणटा तशें 2 वर्सांतली 6 म्हयने प्रायर हांव जो रिजायन जाल्लो तो फक्त आनी फक्त मिंगेला खातीर जाल्लो. तेज्या फॅमिलीकय बी खबर आसा, तेजी फॅमिली बी अब्रॉड रावता, तेज्या फ्रेंड सर्कलाकय बी खबर आसा. आनी आयज गांवांत खऱ्या अर्थान म्हणजे म्हाका आयज उलयतना सुद्दां नकळत म्हाज्या दोळ्यांतल्यान सुद्दां म्हणटात तशें म्हणटा ते टियर्स भायर सरलेले आसा. हेंय म्हाका कळटा, जाणवता. कित्याक आयज हांव खूब हॅप्पी आसा, मनांतल्यान खूब उमेदी बी आसा. आनी ही सगळी उमेद म्हणटात तशी आयज म्हजी खरीच इच्छा म्हणटा तशी पूर्ण जाल्लेली आसा. हांवें कोणाक तरी उतर दिलें, तूं तांकां कॉन्फिडन्सान घेवप. दीस अ सिस्टम ऑफ प्रोटोकॉल म्हणटात तशें, जे आमी प्रोटोकॉल जे म्हणटा पळय, इट इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जे प्रत्येकान बाळगूंक जाय, प्रत्येकान तें बाळगपाचें फुडें. आनी हेच्या खातीर म्हणटात ते इन्फ्लुएन्स वगैरे ह्या फुडें करपाची गरज ना. आनी तुमी जो दोंगर कापणी हो जो विशय जो सांगला पळय, तेचेर मिंगेलानय सांगलें, तोय बी पळय हांगासर दोंगर कापणी पंच वचोन दोंगर कापणी करना कोणाची, कळ्ळें. कोणें आतां पळय प्रॉपर्टी जो पर्चेसर आसता पळय तो TCP डिपार्टमेंटान वयता. पयले ताका टेक्निकल क्लियरन्स TCP डिपार्टमेंट दिता. पण ह्यान फुडें आयज पंचायत म्हणून आतां तुमकां आतां हेच्या पयलीं जें कितें घडलां पळय, इट इज सगळें आमी विसरोन आयज हांव म्हजो स्टेटमेंट आसा आयच्या स्टेजीचेर मांद्रे गांवांत जर खंयसरय जर हिल कटींग चल्लां, खंयसरय जर हिल कटींग चल्लां जाल्यार तें निदर्शनान हाडून दिवपाचें, कळ्ळें. आनी आमकांय जर कळ्ळें, तुमी सुद्दां जर मिडियांतल्यान जर सांगलें जाल्यार हांव पयलो आसतलो ताका ओपोज करपाक हिल कटिंगाक. हिल कटींग ह्यान फुडें हांव तरी स्पेशली त्या हिल कटिंगाक स्ट्रेट अवे ओपोज करतलो. जे प्रोजेक्ट जे चल्लेले आसा जेंच्या कडेन परमिशन्स आसा पळय, दॅट इज एक्सेप्टेड, बट विदावट परमिशन, विदावट टेकिंग गव्हर्मेंट अप्रुवल जर कोणी जर हिल कटींग करता जाल्यार कोणी ग्रामस्थान, म्हजें ओपन आव्हान, कोणी ग्रामस्थान एक म्हाका सिंगल कॉल करपाचो, हांव फायल करतलो कंप्लेंट त्या हिल कटिंगाच्या अगेन्स्ट. पंचायत परमिशन दिना म्हणटात तुमी. पंचायतीचो रोलच नसता हिल कटींग. सेक्रेटरी हिल कटींग हो जो विशय आसा पळय, अंडरस्टँड करून घ्या प्रोसेस. हिल कटिंगाक स्पेशल गव्हर्मेंटान फ्लायींग स्क्वॉड अपॉयंट केल्लो आसा. फ्लायींग स्क्वॉडाक सांगपाक जाय पंचायत वचून ते सगळे, पंचायतीक पावर आसा ते सगळे स्टॉप वगैरे करपाचे म्हणून. पण आतां हांवय प्रपोजल घालपाचें आसा फुडल्या आमच्या फोर्टनायट मिटिंगेन की जे थरड सायड इन्स्पेक्शन सगळ्यांचे करपाक जाय, कळ्ळें. तेतूर जर हिल कटींग जर कोणी जर केल्लेलें आसा, कळ्ळें, जाल्यार ताका स्ट्रेट अवे नोटीस पंचायतीच्यानय वचपाक. समजा पंचायतीन तांकां परमिशन दिलें जाल्यार तेचेर पंचायतीक पावरच ना हिल कटिंगाक परमिशन दिवपाक. म्हणजे कांय जाणांनी दिल्लेलें आसा. पंचायत फक्त लायसन दिता ऑन बिहाफ ऑफ टेक्निकल क्लियरन्स ऑफ द TCP डिपार्टमेंट. आनी आयज हांव क्लियर स्टेटमेंट करता, तुमी विचारलो म्हणून. तुमी म्हाका केन्नाय विचारूं शकता. आय एम नेवर एवर गोईंग टू कॉम्प्रोमायज वीथ हिल कटींग, कळ्ळें. तुमी म्हाका आतां पळय हांव तुका एक सांगता, ह्या आयच्या डेटी पयलीं कितें घडलें पळय तें म्हाका विचारूं नाका तुमी. पण आयज हांव तुमकां कमिटमेंट दिता, खूब जाल्लेलें आसा, अती जाल्लेलें आसा हे सगळे गजाली. फाल्यां आयतारा दिसा आगारवाड्या चोपडे ह्याच विशयाचेर म्हणटात तशी हे आंदोलन मोर्चा आसा. पण मांद्रे पंचायत म्हणून हांव हे म्हाजे पर्सनल व्ह्यूज आहा, बाकीच्यांचे ओके वेगवेगळे आसूं येता. पण हांव मिटिंगेनय हे प्रपोजल घालतलो की हिल कटींग आनी गांवांत नाका, जालें तें बस जालें. आतां पुरो हिलाचेर म्हणटात तशे कन्स्ट्रक्शन्स नाकात. आतां तुमी म्हाका विचारूं शकता की आतां हेचो इस्प्रवाचो प्रोजेक्ट चालू आसा. इस्प्रवाच्या प्रोजेक्टा संदर्भात आमी बी सायड इन्स्पेक्शन्स काडले. पंचायतीन जी कन्स्ट्रक्शन्स लायसन्स इस्प्रवा त्या प्रोजेक्टाक जी दिल्लेली आसा पळय, इट इज ऑन द डॉक्युमेंटेशन आनी अप्रुवल्स फ्रॉम द टेक्निकल क्लियरन्स फ्रॉम द TCP डिपार्टमेंट हे दिल्लेले आसा. हें परतून आतां तुमकां सांगपाचें म्हणजे 2 फायली हांगासर येयल्लेले आहा इस्प्रवाचे, कळ्ळें. हे हांगासर येयल्लेले आसात ते फायली आमी नेक्स्ट मिटिंगेक सायड इन्स्पेक्शन घालून दवरलेले आसा. ते तुमकां हांव आतांच सांगता, कित्याक फुडें हो प्रश्न येवंक शकता.
तेचे आम्ही थरड सायड इन्स्पेक्शन करतले त्या 2 फायलींचे आणि त्याच्या नंतर आम्ही डिसिजन करतले. मिडियाक जर इंटरेस्ट आहा तर त्या वेळाचेर सरपंच तुमकां सांगतलो केन्ना आसा ते. पण इतर खंयसरय आमकांय खबर आसा आशव्या भागानय बी आशव्या कित्याक आमकां मांद्रे गांवांत वायनाड करपाचें ना. ह्या हांवें आतां हो विचार म्हज्या मनान घेतले कितलेशेच दीस घोळटा की हांगासर एक मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. जवळ जवळ 30-40 व्हिलांचो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा आशव्या पठाराचेर. ते हांव क्लियर करतां. तेचेय बी आतां जरी हांगासर म्हणजे फाटल्या हेतून म्हणटात तशें पळय हांव फाटल्या पिरियडाक म्हाका वायट दिसल्या कारणान गेल्या 5 म्हयन्यान हांव केन्ना केन्ना मिटिंगेक येतालो केन्ना केन्ना येयनासलो ते तुमकां सांगता. कित्याक म्हाका इवन तुमकां हें सांगता हांव इमोशनल हे सरपंच हेजें कॅबिन आसा. जेन्ना म्हजें उतर आयकलें ना की रोजाक सरपंच करया म्हणून हांवें त्या सरपंचाचें कॅबिन सोड त्या सरपंचाच्या दाराक हांवें हात लायलो ना गेले 5 म्हयने जाले. पण हांव एक्सेप्ट करपाचो ना. हांव रोजाकय बी सांगतलो की आमकां आमच्या गांवांत वायनाड केरळ ह्या फुडें नाका. जें जालें तें बस जालें आनी ते 2 फायली हांगासर येयलेले आहा तेचेय बी सायड इन्स्पेक्शन मागलेलें आनी हेच्या फुडें मांद्रे पंचायत हांव तरी स्पेशली ह्या हिल कटिंगाच्या अगेन्स्ट एग्रेसिवली वचपाचो आसा. आनी ताका बेस्ट विशीस दिता तेच्या टॅन्युराक फुडल्या टॅन्युराक. म्हाका चड उलोवपाचें ना सगळे उलयल्यात सो म्हाका एकूच उलोवपाचें आहा. फाटल्या दिसांनी जो प्रशांत नायकाक आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केल्या उपरांत तेणें प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलें की 2 आपले क्रिश्चन भाव आनी 4 हिंदू जो गणपतीचो सण आसतना आपणाचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केलो. सो म्हाका सोशल मिडियाच्यान ताका मॅसेज दिवपाची आहा. आमी जे 4 जाण आहले तेंच्यांनी हांव स्वता 22 ऑगस्ट 2022 सरपंच जालो. जेन्ना आमचो हिंदू धर्माचो मेन सण म्हणटा तो श्रावण आनी तेच्या उपरांत गणेश चतुर्थी येता. 29 ऑगस्टाक म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जालो आनी 31 ऑगस्टाक जी गणेश चतुर्थी आहली ती आमचीच हिंदूंचीच आहली. सो तेका तेन्ना दिसूंक ना की एका हिंदू सरपंचाक तेणें उडयलो म्हणून. आतां तेका जें वायट दिसता ह्या सगळी जी ही आहा हें जें घडयलां आतां तें म्हाका दिसता जो आमचो विघ्नहर्ता गणपती आहा हे तेणेंच घडोवन ज्या दिसा अमित सावंत 7वें दिसा गांवांत सरपंच जाता आनी तोच गणपती तेका 7वें दिसा सरपंच म्हणून देवयता ही एक देवाची देह आहा. आनी म्हाका चड उलोवपाचें ना. परतून एकदां हांव सांगता की हांव आमचो जो मिंगेल आहा ताका हांव एक्सपिरियन्स जाल्ल्या कारणान ताका फूल सपोर्ट करतलो पंचायतीन आनी गांवाच्या विकासा खातीर तेच्या फाटल्यान हांव सदांच आसतलो. फुडले जे सरपंच जातले तेतूंत तुजोय नंबर आसा. तुमचो आसा की आयज हांव रुजाय सायबिणी आर्गां दितां आनी गणपतीच्या आशिर्वादान आयज आमचो मिंगेल फेर्नांडीस हो सरपंच जालो. सगळ्यांचें कोऑपरेशन आसा आनी आमी म्हाका दिसता पयलें एक मिडियार म्हटलेलें की अमितान एक ट्राय केल्ली तेचो टर्म आसलो ताणें सांगल्या प्रमाणे बट आमचें तें सक्सेस जावंक ना. त्या वेळी आतां जे आमचे 4 मेंबर आसले आमी 7 आनी 4 जाण आसले त्या 4 जाणांनी ताका उतर दिलें पयलें की फर्स्ट आमी तुका सरपंच करतले. त्या उतराचेर आयज तो सरपंच जालो. तातूंत सगळ्यांनी कॉपरेशन केलें आनी अशें म्हाका दिसता फाटीं तुका हांवें एक जाप केल्ली आनी तुवें म्हाका एक जाप केल्लें की देवळान गेले हे सगळे शपथी जाले. आयज हांव तुका सांगूंक सोदतां मिडियाच्या मार्फेतान लोकांकूय सांगूंक सोदतां की आमी देवळान गेले सगळें केलें आमी आमचो बायबल घेतलो बट आयज आमचे जे 7 जाण आहा आमी कोणाक घात करूंक ना. 7 जाण आमी वांगडा आसा. खाली आमी मातसो आमचो टर्म एक सॅक्रिफायस करून एक मातशें जे वरां जाल्लें ते 6 मंथ जाले कोणाचे आनीक मातशें कमी करून आमी जे 4 जाण पयलीं तुमी आयकल्यार मिडियाचेर आदल्या सरपंचान सांगलें की 11 जाण एक बट ते सांगलेलें बट भितर सून तशें नासलें. आयज अशें आहा की 11 जाण एक आनी जे 4 जाण आसले तांकां टर्म नासलेलो. ह्या फुडल्या 3 वर्सां आनी टर्म नासलेलो ते आसले मेंबर तांकां आयज जे आसा आमचे 9 जाण आसा. 9 जाणांक सरपंच पद मेळटलो. आतां तुमी अमिताक एक क्वेश्चन घालता उरतेलें उरचें ना पळय. जेन्ना एक सरपंच पदवी आसता तेची एक जबाबदारी आसता की सगळ्या मेंबरांक कन्सिडर करून तांकां घेवन वांगडा घेवन डिसिजन घेवपाचें. जेन्ना ते वयर खाला की जालें केन्ना मेंबर दुखवले जाल्यार मागीर हे भाशेन कितें जाता तें म्हाका दिसता हेचे फुडें जावचें ना. आमी आमचो आतां मिंगेल आहा मागीर आमचो राजेश आहा किरण आहा म्हजोय बी आहा महेश आहा वेल एक्सपिरियन्स. सो
म्हाका दिसता तसल्यो गोश्टी आनी घडच्यो ना. दुसरी गजाल एक हांव सांगूंक सोदतां की अमितान आतां म्हटलें पळय आमदार ताका घेवन गेलो. म्हाका दिसता मिसअंडरस्टँडिंग जालां की प्रशांत नायक आमदाराक घेवन गेल्लो की आपणाक शपथीनसून मुक्त कर अशें म्हणून, आनी आमकांय तेन्ना रिक्वेस्ट केल्लें. सो आमी वचोंक ना, तो एकलो गेलो. बट म्हाका तितली ती भितरली हें ना. बट म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे की प्रशांत घेवन गेल्लो आनी सगळ्या मेंबरांक आपयलेलें की देवळान वचून शपथ रिटर्न घेवपाची. हे भाशेन तें तेन्ना जालेलें. आयज एक उमेदीची गजाल की मिंगेलाचो तो एक अमितान सांगल्या प्रमाणे एक मातसो टर्म त्याचो अधुरो उरलेलो, तोय अनहॅपी आसलो. बट तेणें जाप करूंक ना आनी कसलेच कोणाचें पर्सनल कितें करूंक ना. आयज आमकां अशें आयकोंक येता काही मेंबरांक म्हाका स्वता टार्गेट केल्लेले आसा पर्सनली कोणाच्या बिझनेसाचेर, कोणाच्या प्रॉपर्टींचेर अश्यो केसी घालप, एजंट तयार करप, पंचायतीन RTI मागप, हें म्हाका दिसता एक बरोबर जावंक ना. तेचे पयलीं महेशाचें आसलें 24 वरांचे भितर उडयल्लो, तेणें बी असलें कांय करूंक ना. सो म्हाका दिसता एखाद्या मनशान हें सजमोंक जाय, वो आमच्या मेंबरान हांव म्हणटा. कित्याक भाशणांत तुमी आयकल्या फाटीं तेणें म्हटलां की आपूण 11 जाणां रावतलो, गांवचें डेव्हलपमेंट करतलो. बट म्हाका दिसता गांवचें डेव्हलपमेंट करता आसतना कितें तरी मेंबरांक दुखोवप आनी आजुनूय प्रयत्न चालू आसा. हें म्हाका दिसता कितें तरी बंद जावंक जाय, नाजाल्यार मागीर आमी मेंबर आमकां फुडलें कितें कारवाय करची पडटली.